बापाचेय पुताचेय आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टानो, तुमकां समेस्तांक जीवन जेजूचे नावे या दिसाचे प्रणाम पाठोवन बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हंगसर रस्ते आमी कार्मेल इतिहासक या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण कार्याक मोगासो स्वागत मागतां. पास्काच्या आठवड्यांतलो सोमवार, सॅटर्डे इन द ईस्ट ऑक्टेव्ह. धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वाचप अध्याय 4 ओळी 13-20 पर्यंत. पेद्रू आणि जुवांव शिकाप नातलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैरान उलयतात ते पळोवन नीतीसभेचे सांदे विजमीत झाले. पण ते जेजूचे सांगाती म्हणून तांकां स्पष्ट झाले. गुण जाल्लो तो मनीस पेद्रू आणि जुवांव सांगाता उबो आसलो आसता तांचे विरोध उलोवंक तांकां कांय वाट मेळ्ळी ना. देखून तांणी तांकां साबेसालांतले भायर वचूंक फरमायले आणि ते आपणा इतल्याक आलोचन करूंक पडले. ते म्हणाले, या मनशांक आमी कितें करचें? तांचे वरवीं एक वर्तें असरियें जालां तें जेरुजलेमांतल्या सुमेस्त निवासियांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें न्हय म्हणूंक जायना. पूण ही खबर लोकां मदें आनीकय चड विस्तार नशें. जेजूच्या नांवान ह्या फुडा खंयच्याय मनशा लागीं तांणी उलयनाये म्हणून आमी तांकां भेस्टायचे. देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयलें आणि खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये आणि शिकोवन दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली. पूण पेद्रून आणि जुवांवन तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे सोमा? देवाक आयकोचे प्रास तुमकां आयकोचे सोमावे? हे तुमीच समजून घ्या. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावूंक आमचे वरवीं जायना. तितल्यार नितीसभेच्या सांद्यांनी तांकां बरें बेस्टायलें आनी वचूंक सोडलें. तांकां शिक्षा लायी तें म्हळ्यार लोकांनी ती खंयची वाट तांकां मेळ्ळी ना. कित्याक घडलेले संगती पासत सगळो लोक देवाक होगळाप दितलो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपका. भोवनो नी भणीनो, वॉट्स द सिक्रेट ऑफ पीटर्स एनर्जी? पेद्रूच्या धैर्याचे सिक्रेट कितें? सिक्रेट कितें? पेद्रू आणि जुवांव ने ये दुबले शिकप नातलेले कोणा मुखार उलयते आसात? नीतीसभेच्या सांद्या मुखार. तुमकां आतांच्या भाशेन सांगचें जाल्यार सुप्रीम कोर्टाच्या जड्जा मुखार. म्हणजे जुदेवांक नीतीसभा तितली श्रेष्ठ कोर्त जावन आसली आणि तसल्या अधिकारा मध्ये हे शिकाप नातलेले हे दुबळे मास्तली पाकतेले उलयतात पळया गी. तांचे धैर्य पळया गी. ते म्हणते आसात तुम्ही तोंड दाबून बसोचे म्हणून आणि हे म्हणतात अरे खंयचे सोमा देवा मुखार? तुमचे उतर आयकोचे की देवाचे उतर? जे कितें आमी आयकलां, जे कितें आमी पळयलां तें आमच्यान सांगूंक जायना. ते आमच्यान सांगनासतना रावूंक जायना. इतले पावरफुल मनीस ते इज्रायलांत, तांच्या की सत्तेवंत दुसरे आसचे नात. आनी
हे धार्मीक मुखेली आतां मिटींग आपयतात, मिटींग आपोवन आरे आमकां कितें करचें आनी एक आजाप केला आनी ते आजाप न्हय म्हूण आमकां सांगूंक जायना कित्याक सगळे इज्रायलांतलो लोक तांचेर पात्योंक सुरू केला आनी सगळ्यांक कळीत आसा हाचे भशेन ते आमकां आतां फेक न्यूज करूंक जायना. आतां आसची एकच वाट म्हळ्यार तांकां भेस्टावचें भेस्टावचें आनी मुखार तुमी आजाप करूंक ना आनी मुखार तुमी जेजू भशेन उलोवंक ना उलयल्यार तुमकां कुडायता तुमकां गळपास दिता. एकच वाट उरल्या दुसरी वाट ना. भोवनुनी भयणो इतलें धैर पेद्रूक आनी जुवांक आनी हेर शिसांक आसा जाल्यार एक सवाल आमच्या मोतीन उदजेच आरे हांकां हें धैर कशें आयलें आमकां तसलें धैर येवंक साध्य आसा गे आमी तांचे बरी तितलें धैरान उलोवंक सत्तेल्यांव गे आमच्यान साध्य आसा गे आमचे थंय नातिल्लें तितलें विशेश तांचे थंय कितें आसलें कितें आसलें. एक संगत कितें गे म्हळ्यार म्हाका भोवनू न्ही भयणो ते जेजू सांगाता जियेल्ले जेजूच्या सांगाता ते वाडल्ले जेजून तांकां शिकयल्लें सुटके विशयंत शांती विशयंत समाधाना विशयंत धैर्या विशयंत वांजेल पर गर्ज करचे विशयंत मात्र न्ही जेजूक तांणी पळयल्लें तांणी पिडेस्तांक गूण करचें सैतानाक धांवडायचें मेल्ल्यांक उठोवचें आनी मात्र न्हय ती पदवी जेजून तांकांय दिल्ली आनी त्याच पदवेन तांणी पिडेस्तांक गूण केल्लें सैतानाक धांवडायल्लें आनी त्या भशेन तांकां संतोश आसलो त्या भशेन तांकां अभिमान आसलो जेजू सरशीं येवन ते सांगलेले आसा तांणी आनी आमी अशें केलें आमी तशें केलें थंय देवसराक धांवडायलें हांकां पिडेस्तांक गूण केलें आनी आतां ह्या श्रेय ह्या सर्व आजापाच्या की व्हडलें आजाप तांणी पळयल्लें ते खंयचे जेजू मेल्ल्यांतलो उठोल्लें घडीत आनी आतां हे देवड आजाप तांणी अनुभव केल्ले उपरांत तांच्यान वगेत बसोवंक जायना वगेत बसोवंक जायना तांकां सांगचेच जालां तांकां सांगचेच जालां. पळया एका बलुनांत चड वारें भरलें जाल्यार कितें जाता मागीर ताच्यान तोडवंक जायना तो पुरताच पुरताच. कुकरांत इतलोच वेळ उकडलेले म्हणल्या उपरांत ते विसील जाताच तो गॅस भायर येजेच. तशेंच आतां हांकां हांच्यान धांबून काडूंक दवरूंक जायना तांणी सांगचेच पडला. वय मुखार भोवनू न्ही भयणो आमी जेजू संगी नातिल्ल्या आमी जेजून केल्लें आजाप पळोवना ओंपता तें शिसांक आसलें बाग आमकां नातलें आमकां ना. पूण आनी एका वाटेन हे शिस हे आपोत्सोल कोण ते म्हजे आनी तुजे बरीच सादे मनीस तांचे थंय फातक आसलें तांचे थंय अस्कत कांय आसली आमकां कळीत आसा बागेवन हप्त्यांत आमी ह्या भशेन नियाळ्ळ्या कशें पेद्रून जेजूक तिरस्कार केलो कशें ह्या मनशाची वळखूच ना म्हळें थोडे अधिकारा खातीर आशिल्ले आनी जेजू क्रिस्त वयताना तो मरतना कोणीय ताचे ओट नातिल्ले. पळय तांची अस्कत काय पळय तांचे पातक पळय तांचे ते चंचल मनोभाव आनी देवाचें बेसांव नातिल्लें जाल्यार देवाचो स्पिरीत तांचे थंय नातिल्लें जाल्यार जे कितें आस ते करते आसात जे आस कितें उलय ते आसात ते तांच्यान करूंक जातें नासलें तसलें धैर तांचे थंय खंडीत येवंक साध्य नातलें. आनी कोणा वरवीं साध्य जालां पवित्र आत्म्या वरवीं जे कितें पेद्रू उलयता जे कितें पेद्रू आजाप करता न्हय पेंतेकोस्त येवच्या पयलें पेंतेकोस्त आयलेले उपरांत जे कितें आज आमी पयल्या पुस्तक पयल्या वाचपान आयकता हांव धर्मदूताची कृत्य पुस्तकांत हे सकड विवर
पवित्र आत्मो तांचेर देवन आयले उपरांत घडलेली घडिता म्हणजे पेंतेकोस्ता उपरांतली घडिता. आनी पेंतेकोस्त तांचे थंय येवंक नातलो जाल्यार म्हणजे पवित्र आत्मो तांचे थंय देवन येवंक नातलो जाल्यार खंडी तांचे वरवीं हें साध्य नातले. ते दोनसर खंय आसले? ते बागलां बंद करून भितर आसले. आनी मुखार पळोवन न्ही बडिनो, तोच पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका मेळ्ळा. ह्या अस्कत पातकी आनी सादारण मनशांक मेळ्ळोच पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका मेळ्ळा. आनी होच पवित्र आत्मो जे कितें ह्या आपोस्तलांच्या चिंतनाचेर, तांच्या उलोवण्याचेर, तांच्या कार्याचेर बेसांव घाल्लें की तशेंच आमची चिंतना, आमचें उलोवणें, आमची कामां सकड ताच्या आशिर्वादान भरूंक सोदता आनी आशेता तो. भंय मुखार भोंवन न्ही भयणीनो, केन्ना पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा तेन्ना आमच्यान थंड रावंक जायना, थंड रावंक जायना. पूण पेद्रून केल्ले बरी आमकां आजाप करूंक जावचें ना, वा पेद्रून उलयल्लें तितलें सुडाळ रितीन वा तितलें परिणामकारी रितीन जावंक आमकां उलोवंक जावचें ना. पूण उलोवंक जायना, करूंक जायना म्हणलें आमी निराशी जायचें म्हण ना, डिस्करेज जायचें म्हण ना. कडी जावन पवित्र आत्मो आमकां कशें जेजूक हेरांक परगट करीचें, कशें जेजू विशयन उलयचें तें आमकां वाट दाखोवन दितलो. पेद्रूक त्या रितीन ताणें मार्गदर्शन दिलें, त्या रितीन शुभ वार्ता परगट कर म्हणें. मातेवाक ताणें वांजिल बरय म्हणें, जुवांके उपरांत वांजिल बरय म्हणें. आनी आमकां दुसऱ्याच रितीन तो सांगतलो जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याक कान दितांव, ताचें मार्गदर्शन मानतांव. जेजून आमच्या जिवितांत केल्लें एक बरें काम आमकां सांगयत गी, एक बरें काम कशें हांवें जेजूचो अनुभव जोडला त्या विशयन सांगयत गी. वा हें कांय नाका, एका दुर्बळ्या कुमो करचे मुखांत्र जेजूची सुवार्थ हांवें परगट करयत गी. गरजेवंताक आदार दिवचे मुखांत्र हांवें जेजूची शुभ वार्ता परगट करयत गी. भोवन आनी भयणीनो, आमी आमचे खाण, आमचे काळीज, आमचे दोळे, आमचे सकड विश्वे ओपन दवरले जाल्यार, नीट दवरले जाल्यार, उक्ते दवरले जाल्यार हजारांनी आमकां पवित्र आत्मो दाखोवन दितलो कशें देवाचें उतर परगट करचें गी म्हूण. कित्याक आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू एक आदेश दिता, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्था परगट करा. आनी खंडीत जावन जेजूची ही खुशी, जेजूचो हो आदेश आमी पाळूंक सोदतले हांव केन्ना आमी आमची काळजां, आमची मोनां, आमचे दोळे, आमचे कान, आमचे सकड विश्वे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा उक्ते दवरता हांव तेन्ना. तर हे सकड बंद करन, बीग घालन आमी सुशेगात रावचे नाका. बघार हे उक्ते दवरया. प्रार्थुया. भोवनी भणीनो, आज कोंकणी डायरी तुमी पळयशात जाल्यार जॉन रोनाल्ड पिंटो कुप्पे पदावतावन, तशेंच मेलरॉय आनी सेलरॉय सुवारीस मुंबई तावन जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्त तांचे नांवी, हांव तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. सांगतच एड्रिल डिसिल्वा गोंया तो विशेष बेसांवा खातीर देवाक अर्घां दिता इंग्लीश डायरेर पळोवचे प्रमाणे. आनी ह्या सर्व तेसांवां सांगता आमची वैयक्तीक तेसांवां आनी मागणी कार्मेल माये मुखांत्र सर्गींच्या बापाक उबारया. आज सोनवार मायेक समर्पिल्लो दीस, कार्मेल मायेचें नवेन आमी भक्तीपणी मागया. ए भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटा. आपणाकच चरण दसी म्हूण लेखिल्ल्या तुका
देवांतच्या एकल्याच पुताची आवई जाऊन विंचली, जेजून तुझ्या पुतान कुरसार उमकळताना आमची आवई जाऊन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोटवेशनी तुका तांची आवई आनी शरोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेनेन आनी तीर बुरवोशान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मुरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमची तेसावा मागणी उडासा खड्या. प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परिक्षेक बरयते आसा, परिक्षे बरयते आसात, तांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागया. प्रत्येक जावन निकिता डिसोजा रोड एक्सिडेंटार तकलेक मार जावन आनी की क्रिटिकल कंडिशन आसा ताचे पासून आमी मागया. तशेंच 40 वर्सांची एकली सिस्टर लुकेमिया वरवीं कश्ट आता तिच्या पासून आमी मागया. आमचे वैयक्तीक ते समस उडास काढून सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित जाव, तुजे राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यां भोगशितांव तशी आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताणलेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आम पपियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जसो आदीन तसो आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेल माये आम पसोत विनती कर. अर्ग मागणें. ए भगवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागून दाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पातयेनेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टां वरांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें, सेवेचें आनी मागणेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सर्गींच्या सुखाक आमकां फोव कर म्हूण मागतांव तुज्या आनी तुज्या हाती आसलेल्या जेसू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेया. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी बडिनो, फाल्यां आयतारा दैवीक काकुळतेचें फेस्त. बाळोक जेजूचें पोंडशेत भिकर्णकटे मंगळूर हांगासर सांजेच्या 4:30 ते 5:30 एक घंटो सक्रमेंताचें आराधन, आनी त्या उपरांत 5:30 फेस्ताचें दबाजीक मीस आसतलें. तुमकां ह्या मिसाक, फेस्ताक आनी आराधनाक आमी मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें दितां. हांव बाब स्टिवन पिरेरा खरमेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया मोगासून.